ई 20 पेट्रोला खातीर लोकांच्या गाडयांक बरोच फटको बसपाक लागला. हे फाटभुंयेर ई 20 पेट्रोलाच्या वापरा वयल्यान आप पक्षान आपली मोहीम अदीक तीव्र केल्या. ई 20 पेट्रोला खातीर गाडयो मायलेज कमी दिवपाक लागल्या. ह्या पेट्रोला लागून इंजीन पाड जावपाची शक्यताय आसा. हे विशीं प्रधानमंत्र्याक पत्र धाडून भुमिका स्पश्ट करपाची मागणी आपान केल्या. आमी स्वता पेट्रोल पंपार वचून, गॅरेजींनी वचून ग्राहका कडेन उलयले, मेकॅनिका कडेन उलयले, पेट्रोल पंप ओनरा कडेन उलयले आनी it is clear that this is a major issue. हातून लोकांक दोन तरेचो त्रास जाताच. एक म्हळ्यार मायलेज देंवता आनी दुसरो म्हळ्यार गाडयेक त्रास जाता. सो आतां फुडें कितें करपाचें? जशें पळयता की केन्नाय कसलोय इशू जाता, सरकार कांयच ताजेर रिजोल्युशन दिना, लोकांचें कांयच आयकना, आपल्याक जाय तेच करता आनी ताचो रिजन कितें आसता तें तेच जाणा आसता. येद्या व्हडल्या लेवलाचेर लोकांक त्रास करप पूण I think it is completely anti democratic. आमचे नॅशनल कन्व्हिनर श्री अरविंद केजरीवालान एक अनाउन्समेंट केला, we will have a national town hall against the forced E20 petrol. National town hall जातलो दिल्लीक कॉन्स्टिट्युशन क्लबान आनी तो जातलो 1 ऑगस्ट, शेनवारा 1 ऑगस्ट, सकाळचे 11:30 वरांचेर. आतां ऑफकोर्स सगळ्यांक दिल्लीक वचूंक जावचें ना, so we are also providing a way to join online. So गोंयकाराकूय ह्या नॅशनल टावन हॉलान जॉयन जावपाक एक संदी मेळटली आनी आमी मागता की सगळ्या गोंयकारांनी जॉयन जावचें. आनी जॉयन जावपाक फक्त तुमकां एक व्हॉट्सॅप मेसेज धाडचो पडटलो. तुमकां आमकां नंबर आतां दिता, 8588833212. परत एकदा सांगता, 8588833212. हो तुमी नंबर, हाजेर एक व्हॉट्सॅप मेसेज धाडात आनी तुमकां शुक्रार पर्यंत आमी ऑनलायन जॉयन जावपाचो तुमकां एक लिंक धाडटले आनी त्या लिंकाच्या थ्रू तुमी सकाळचे 11:30 शेनवारा ह्या नॅशनल टावन हॉलाक जॉयन जावंक शकतले. ई 20 पेट्रोलाच्या मुद्द्याचेर सोशल मिडियाचेर आतां नवी चळवळ आकार घेतना दिसता. ई 20 जनता पार्टीच्या नांवान इंस्टाग्रामार नवी पेज सुरू केल्या. ह्या पेजीचे लागीं लागीं 2 लाख फॉलोवर्स आसात. "One demand, one mission. We want freedom to choose 100% original fuel at discounted price" ह्या घोशवाक्या सयत नागरिकांक मोहिमेत वांटेकार जावपाचें आवाहन केलां. Bureau report, Gomantak TV.